आयज पंचायतीच्या सेक्रेटरीचेर आनी सरपंचाचेर खाली एकच हा जो आरपरा जो 25 लाखांची पळय बळी घेतला पळय न्हू तांकां आतां तेंचेर सगळे काडला आनी तेंचेर खापर जापला आनी जवळ जवळ आतां हे इन्सिडेंट जाल्यार म्हाका दिसता 1 म्हयनो मायज जालो आनी काल IT आनी कोण ते तुगेले ED रेड मारले तेंचेर तेंगेले घरांचेर आनी तेंगेले आस्थापनाचेर म्हणजे तेंगे एस्टॅब्लिशमेंटाचेर बरी गजाल आसा पूण तांकां वयल्यान जे पळय फोन येता म्हणटा पळय न्हू तेंचेर रेट केन्ना जातली तांकां ही पळय काण्ण करपाक लावपाक वयल्यान खंयच्यान तरी फोन येता म्हणून एवरी पंचायतीन हेच आन्सर आसता पंचायती सरपंचा कडल्यान आनी सेक्रेटरी कडल्यान की बाबा आमकां वयल्यान फोन येता दिवपा लावपाक तेंचेर इन्क्वायरी केन्ना जातली आतां हांकां दोग जाणां तुमी टर्मिनेटी केले डिस्क्वॉलिफाय केले बरी गजाल आहा कित्याक तेणी इलिगेट केले म्हणून केले दुसरे वाटेन मायकल लोबोगी सांगता की बाबा तेणी विदावट एजेंडा म्हणटा तो विदावट एजेंडा कितलीशीं लायसन दिली आनी तेकाच लागून ही तांकां आयज खास्त पडल्या इवन तेंचे आतां क्रिमिनल ऑफेन्स जाला ते अरेस्ट जाल्ले आसा बरी गजाल आसा कालचो आमचो पंचायत मिनिस्टर मोहीन गुदिनोचो स्टेटमेंट जे मिडियाक ताणें स्टेटमेंट दिलो कितें सांगता तो ताका क्वेश्चन केल्लो बाबा इतले अधिकार सरपंचाचे बीन काडून सेक्रेटरी कित्याक दिला You see, even government orders anything, even what we function, we never sign anything. It is the concerned under secretary who sign, and that also in the name of the governor, any order that is issued. So this is a proper way of doing it. That is called true government functioning, and it is a local self-government, panchayat. It is not something different. No, but what happens when secretary is not from the concerned village and tinga kitna wrong decision getli which is according to the village mechanism which we can resolve that. That is not ground at all. It is body who takes decision. And it is ultimately the decision is taken by the panchayat body in their respective meeting after getting inputs even from Gram Sabha. So where is the question of So if something tomorrow goes wrong, the body will be held responsible? Body, first of all, with this order, no illegal thing will be permitted. So they will not pass any illegal resolution. That is the net effect of it. Okay. त्याने ताका जस्टिफायर आन्सर दिले मानता बरें आसा आन्सर कितें म्हणून की बाबा आमी मिनिस्टर आसा आमची सायन खंय चलन म्हणटा तो तेच भशेन म्हणटालो सांकवाळे पंचायती सरपंच आसले ते इलेक्टेड आसा तर आमची जशी इलेक्टेड आसा तशेंच पंचायत सरपंच 5 मेंबर इलेक्टेड आसा थंय गव्हर्मेंट ऑफिसर आहा तोच ऑथॉरिटी आसा आनी तेकाच लागून म्हणटा तो आमी अधिकार दिल्या दुसरे वाटेन तो कितें सांगता जर तर पंचायतीचे सेक्रेटरी नाल्यार सरपंच कितें रॉंग करतात कायद्याची भायर वचून करतात जाल्यार म्हणटा तो तेंचेर एक्शन घेतात तिवूय तेगेले मानता पूण एक्शन बाबा कोणें घेवपाची तुजे कडेन आयज पंचायतीचो पोर्टफोलियो आसा एक्शन कोणें घेवपाची आतां हो गोंय बरो हो इन्सिडंट गाजता पळय न्हू आरपदा फायराचो ब्रिक्स फायराचो भयानो तो एक जरिया आहा तुका आतां तुका जर ही पंचायत जर सगळी क्लीन करपाक जाय न्हू जाल्यार एक तुका हें बरें हें गावलेलें आसा तुगेले हो डायरेक्टर BDO एडिशनल कलेक्ट डायरेक्टर नाल्यार डेप्युटी डायरेक्टर मरे हांकां मरे पयलीं एसींतल्यान भायर काड तांकां फिल्डार धाड हें जें पळय आरपोरा घडलें पळय न्हू तशें वेगवेगळ्या पंचायतीन आसा हें आरपोरा पंचायती एकूच पंचायती अशी ना की तेणी एजंडाचे भायर एजंडाचें नासतना लायसन दिल्लें आसता म्हणून अशी वेगवेगळी ज्यो मेजर पंचायती आहा इवन कालांगूट आसपाक शकता ह्या पंचायतींनी तुगेले हे ऑफिसर बाबू करून दवरल्या पळय न्हू खाली हाजेचे फोटो घेवपाक नाल्यार ब्रिफकेस घेवपाक तांकां AC सोडून फिल्डार धाड ते व्हेरीफाय करपा लाय डॉक्युमेंट इन्स्पेक्शन करपा लाय हें कायद्यान आसा मरे हे तुगेले कित्याक भायर सरना हे तुगेले डायरेक्टर डेप्युटी डायरेक्टर एडिशनल डायरेक्टर BDO कित्याक भायर सरना की तांकां रेगुलर हाजेचो ऑफचो पावता नाल्यार तांकां वयल्यान कोणालो तरी फोन येता त्या वयल्यान फोन येता तेंचेरूय इन्क्वायरी जावपाक जाय आतां तुका उदाहरण दिता हें ताजें उदाहरण आसा आरपोराचें कळ्ळें तुका की बाबा तो मायकल सांगता तेवूय मान्य आसा म्हाका कित्याक मायकल सांगता एजंडाची भायर दिल्यार तें इलिगल जाता जाल्यार हांव आमचो पोर्टफोलियो घेवन मिनिस्टर मोहीन गुदिना पळय ताका सांगपाक सोदता आरपोराची एकूच इन्सिडंट तुका दीस पडलो तो जालो म्हण दीस पडलो अशें कितलेशे इन्सिडंट जावपाचे हेन्सफोर्थ तेजेर तूं केन्ना ताका हें करतलो फूल स्टॉप घालतलो ते जावचे पयलीं फूल स्टॉप घालतलो सांकवाळेचें उदाहरण दिता मरे तुका तुगेलो हो ऑलिव्ह क्लिंटन वालीस आनी एक्टींग सरपंच जावन हो डेरिक वालीस पंचायत चलयतालो पळय न्हू तेणी मरे तें आरपोरा घडलें पळय न्हू आरपोरा तो मायकल लोबो सांगता की विदावट एजंडा दिला बरें हांगा मरे तेज्या 25 पटीन जाल्यार 100 पटीन मायज दिल्ली आसा होच तुगेलो ऑलिव्ह क्लिंटन वालीस आनी डेरिक वालिसान पंचायतीचे गद्देर बसोन तेंचेर मरे सगळे डॉक्युमेंट मरे एविडन्स सकट पावलेले आसा ते कितें तुगेलो डायरेक्टर मरे मौन रूत धारण करून बसल्या कांय एक्शन घेयना
पयलीं ती आशिल्ली कोण ती सिद्धी हळर्णकर आयिल्ली आनी आतां हो आसा तो मौन रूप धारून आसा. तांकां कितें वयल्यान प्रेशर आसा दिसता म्हाका. ते मरे थंय मरे सांकवाळची नांवू काडल्यार कटकट्टा मरे. म्हणजे अशें वयर कोण बसल्या तेंचो बापूय तेजेर इन्क्वायरी कर मरे मोहीन गुदिनो. अरे आरपोरा घडलें तशें सांकवाळे आतां लेटस्ट गेल्या त्या नोव्हेंबर म्हयन्याक थंय इन्सिडंट जावचे जावन सुद्दां सांकवाळे पंचायतीक विदावट एजेंडा जवळ जवळ 5-6 लायसन व्हडली मेगा प्रोजेक्ट लायसन दिली ऑक्युपन्स दिल्यो विदावट एजेंडा. आतां थंय जेन्ना तूं कायदो सांगता थंय कायद्यान तांकां डिस्क्वॉलिफाय केले आनी टर्मिनेट केले मरे. हांगसरले कितें जायना रे सांकवाळचे. सांकवाळे हो तुगेलो कोण डॅरिक वालीस खंयच्यान तरी रिलेशन लागता. तूं तेंगेलो घरचो खंय गॉडफादर ताका लागून तूं ताका प्रोटेक्ट करता तें सांगचें. आतां सदांच हांव गिरीश पिल्लेचें नांव काडटालो पूण आतां गिरीश पिल्लेक हांवें क्रिटिसायज करून गिरीश पिल्ले खंय तरी सायडीन रावला. आतां थंय गेलो रोल खंय दिसना सांकवाळे पंचायतीक तो खाली पंच मेंबर म्हणून दाखयता. पूण आयज तेजे बापूय येयल्ले आसा थंय. आयज जे पंच मेंबर जाल्यार सरपंच जाले पळय न्हू आतां ही सरपंच जाले पळय न्हू अनुशा लामाणी म्हणटा पळय न्हू तिणी मरे आतां गेले त्या मिटिंगेक 20/11/2025 मिटिंगेक जवळ जवळ 3-4 प्रोजेक्टाक एनी आदाराक घातले जे एजेंडाचेर नासतना लायसन दिली आनी ऑक्युपन्स दिली मरे. आनी तितूंक आजेचो फोटो घेतलो म्हणून आयकलां. हे रुलींग आहा ते सगळे तितूंक आसा म्हणून आयकलां. रुलिंगाचे पंच मेंबर 8 जाण 9 जाण कोण आहा पळय न्हू हे सगळे आहा ते वाट्याक म्हणून आयकलां. आतां तुगेलो तूं सांगता जेन्ना सेक्रेटरी जो कोण आसा पळय न्हू तेणें रूल फॉलो करपा जाय म्हणून. आरपोराचो सेक्रेटरी रूल फॉलो करना म्हणून आयज तो जेल्या मरे. सांकवाळचो सेक्रेटरी नाल्यार कोण ग्रामसेवक आहा तो केन्ना वयतलो जेलीक तोवूय रूल फॉलो करना मरे. पंच मेंबर एनी आदाराक घालता एजेंडा नासतना हाजेचो बोटू घेता सेक्रेटरी कितें दिता नाल्यार ग्रामसेवकाक कितें दिता आनी लायसन दिलें ऑक्युपन्सी दिली आनी ती व्हडली मेगा प्रोजेक्टाची. तेजेर एक्शन केन्ना जातलें रे बाबा. आनी तुगेलो डायरेक्टराक हें कळयलेलें आसा. हें घडलें म्हणून डायरेक्टराक 17/1/2026 कळयलां व्हिडियोक कळयलां आनी हेजे वयल्यान सांगता ताका डायरेक्टराक व्हिडियोक हांकां न्हू ऑफिसांतल्यान AC ऑफिसांतल्यान भायर धाड फिल्डार धाड आनी फिल्डार धाडून तांकां इन्स्पेक्शन करपा लाय. आनी जशी एक्शन आयज इमिजिएट एक्शन जी पळय आरपोरा जाल्या सरपंचाचे सेक्रेटरीचे तशी सांकवाळे घेवपा लाय मरे. थंय जर कायदो तुमी फॉलो करता जाल्यार सांकवाळे कायदो कित्याक बॅन जाता रे. सांकवाळेक कायदो लागना. वयर कोण आहा पळय न्हू तो चलयता सांकवाळे पंचायत आनी हांकां मोहरा करता जाल्यार तेवूय सांगचें. पूण मोहरा करता जाल्यार हे शिकलेले आसा बेश्टेच ते इलेक्ट जावन येवना. तांकां आयज 3.5 वर्सां जालीं सांकवाळे पंचायत चलयतात. हे कितें म्हणून हे करून घेतात. आयज जर सांकवाळे पंचायतीक जर 90% जी पळय लायसनां इलिगली वे आनी ऑक्युपन्स दिल्ल्या पळय मेगा प्रोजेक्टाची सांगता तुका ही सगळी इलिगल वे दिल्ली आसा. जशें आयज मायकल लोबोन सांगलां एजेंडाचेर नासतना तशीच हांगा जाल्ल्या मरे. तशेंच तेच भाशेन आयज जुवारीची प्रॉपर्टीक सगळी जी परमिशन दिल्या तितली 100% परमिशन एजेंडा नासतना दिल्ली आसा. ती जावं मागीर लायसन जावं नाल्यार ऑक्युपन्सी जावं कन्स्ट्रक्शन लायसन ही वेगवेगळी सगळी दिल्ली आसा. आनी आतां लेटस्ट हो इन्सिडंट जावन सुद्दां आरपोरा इन्सिडंट जावन सुद्दां सांकवाळे पंचायतीक भिरांत ना कित्याक तांचो वयर गॉडफादर बसल्या म्हणटा ते आमकां कोण कांय करपाक शकना. आनी तेकाच लागून आयज जी अनुशा लामाणी बसलेल्या पळय न्हू तिणी जावन प्रपोज केला कायदो कितें सांगता एनी एप्लिकेशन जर येता अंडर सेक्शन 113A ऑफ ए सबसेक्शन 4 हे सेक्शन कितें सांगता अंडर पंचायत राज एक्ट व्हेरी क्लियरली सांगता की एनी एप्लिकेशन जर येता तें येयले नंतर सेक्रेटरीची काम पयलीं तें स्क्रुटिनी करपाचें आनी तो एनी जर सॅटिस्फाय जालें जाल्यार तें डिस्पोज करपाचें कशें तेणें विथ कन्सल्टेशन विथ सरपंच ते मिटिंगेच्या एजेंडाचेर हाडपाचें. आतां जेन्ना हो कायदो सांगता जाल्यार ही एप्लिकेशन जी आतां पळय तेणी पास केल्या एजेंडाची नासतना ती स्क्रुटिनी जाल्ली ना मरे. तुगेलो पंचायत सेक्रेटरी नाल्यार जो ग्रामसेवक धाडलो पळय ताणें स्क्रुटिनी केली ना मरे. एज पर हे सेक्शना प्रमाणे स्क्रुटिनी जाल्ली ना आनी ती काडटाक आनी पंच मेंबर ही सरपंच हिका अधिकार ना. जो पर्यंत सेक्रेटरी ती एप्लिकेशन स्क्रुटिनी करिना तो पर्यंत ती घालपाक शकना ना. पूण थंय सेक्रेटरी वयल्यान जो आनी ग्रामसेवकान हाडला तो एलावड करता आनी एनी अदराक घालता आनी ते विदावट एजेंडाचेर नासतना सेम दिसाक एप्रूव करता आनी सेम दिसा दिता मरे लायसना. म्हणजे आरपोरा जेन्ना तूं कायदो जर फॉलो करता आनी तूं जेन्ना काल मोहीन गुदिनान काल स्टेटमेंट जाल मिडियाक की सेक्रेटरीचेर एक्शन जावपा जाय म्हणून कायदो फॉलो करून जाल्यार सांकवाळेचेर कितली वाट पळोवपाचें आमी. अशी वाट पळोवन 3.5 वर्सां सोंपली आनी देड वर्स उरला. कितले आनी करपा दितले तुमी. जेन्ना हे ऑफिशियली कंप्लेंट डायरेक्टर कडेन पावता डायरेक्टर थंय मौन रूप धारण करून आसा व्हिडिओ मौन रूप धारण करून आसा. म्हणजे हांकां तुमी फ्री हँड दिल्ले आसा आनी एस्कॉर्ट फ्री सोडलेले आसा आनी थंय खाली आख्या गोंयभर तुमकां 2 जाण दिसले. आरपोराच पंचायत दिसली मरे.
सांकवाळे पंचायत दिसना, वेर्ना पंचायत दिसना, अशी वेगवेगळ्यो पंचायत येता फुडें येता. आनी मागीर कालंगूट दिसना, अशी सगळ्यो पंचायतींनी हेच चल्लेलें आसा. हेजेर इन्क्वायरी केन्ना जातली रे बाबा? गाय हेंचे कडल्यान सगळ्या कडल्यान ऑल इज खोके इज ऑल ओके जाता तुमकां. मागीर आरपोरा तुमचेर जेन्ना तो बाण येता तो तुमी डायवर्ट केला आनी तांकां आयज लोकां मिडिया फुडें आनी लोकां फुडें तोच इशू दाखयता की आरपोरा सरपंच आनी सेक्रेटरीज रिस्पॉन्सिबल म्हणून. तुमगेली डायरेक्टर रिस्पॉन्सिबल नाशिल्ली, सिद्धी अणकर नाशिल्ली आनी आतांचो डायरेक्टर रिस्पॉन्सिबल ना. तेंचेर आजून सुद्दां कितें एक्शन जायना रे? तेंचेर जेन्ना ते आयज जेली पावले मरे तशी हेंचेर आजून सुद्दां तुमी तांकां हालीं सस्पेन्शन दवरल्या. 3 म्हयन्यांनी परतून जॉयन जातले. इन्क्वायरी कंडक्ट करप ना तेंचेर कसलेंय क्रिमिनल FIR रजिस्टर ना कांय ना. म्हणजे हें कितें दाखोवन दिता? तुमकां जे वयर बाबू बसलेले आहा ते तुमकां प्रोटेक्ट करपा जाय, फुडें तांकां यूज करपा जाय, मिसयूज करपा जाय. बाबा तुगेलें तें आसा, तुका आपूण परतून सर्विसेक येता. आतां तूं आनी 100 मिस्टेक कर, आमी सांगता कर, नाल्यार तुका आमी भितर उडयतले. तांकां ब्लॅकमेल करपा लागून तांकां अरेस्ट करूं ना आजून सुद्दां, डायरेक्टराक करूना, नाल्यार तुगेल्या एक्सायज डिपार्टमेंटाक करूं ना. वेगवेगळे तुगेलो वास आसा, फायर आसा, कोणें केलें ना मरे. एक्शन खाली जे सकयल पावंड्याचेर तांकां एक्शन, तांकां भितर उडोवप आनी जे मेजर जे सगळे इनवॉल्व आसले तांकां सोडले मरे तुमी. हें कितें दाखोवन दिता? मिनिस्टर भायल्यान उलयता एक आनी उलयता तेजे उलटेंच घडटा. मिनिस्टरान काल सांगलें ताका एप्रिशिएट करता, कित्याक बरें सांगलें तेणें कायद्याची जर भायर गेले जाल्यार तेंचेर एक्शन जावपाक जाय म्हणून. आतां तुका हांव दाखोवन दिलां, एक्शन घे मरे. हे सांकवाळे पंचायतीचेर आजून सुद्दां इलिगल चल्लेलें आसा, करोडाची घोटाळे चल्लेले आसा. हे आतां आमकां एवरी इशू तुमकां दाखोवन तुमगेले डायरेक्टर दाखोवन थकले. डायरेक्टर धाडले जाल्यार डायरेक्टर कितें करता? विजिलन्सा कडेन येवन नाल्यार CMA कडेन येवन तो काडटा आनी BDOक धाडटा. BDO काडटा आनी जो कोण कल्प्रीट आसा ताका सांगता हेजेर रिपोर्ट दी म्हणून. आनी तो रिपोर्ट दिना. तो रिपोर्ट दिना म्हणून डायरेक्टर लेटरान कितें बरयता? यू टेक एप्रोप्रिएट एक्शन एज पर द लॉ म्हणटा तो कोण BDOक सांगता. त्या डायरेक्टराकय ABCD खबर ना आपल्या कायद्याची, आपूण खंयच्याच जाग्यार बसलेला तो, आनी BDOकय खबर आसना. BDO म्हणटा आपल्या सेक्रेटरी कॉपरेट करना, तो रिपोर्ट मागले दिना आनी काडटा आनी तूं एप्रोप्रिएट एक्शन तूं घे म्हणटा. आनी थंय गेले नंतर तोच रिपोर्ट जेणे कोणी कंप्लेंट केला आसा पळय ताकाच तो धाडटा, BDOन दिल एक्शन रिपोर्ट धाडला. म्हणजे हे कितें दाखोवन दिता? कंप्लेंटनाक सांगता फायनली बाबा हो BDO सांगता तो कॉपरेट करना, तूं कितें जाय तें घेवपा ती एक्शन घे. म्हणजे त्या डायरेक्टराक कित्याक पोसल्या रे? कित्याक पोसून दवरल्या? डायरेक्टराक आपलो कायदो खबर ना, आपली सिटाचो व्हॅल्यू खबर ना. असली डायरेक्टराक जे युजलेस आसा तांकां त्या सिटाचेर कित्याक बसयता रे तुमी पंचायतीच्या? आख्खें गोंय बरें चल्लेलें आसा मरे. जेन्ना एक्शन घेवपाचो टायम येता तेन्ना ते सगळे हात वयर काड, कित्याक तांकांय थंय पावता नाल्यार वयल्यान फोन येता. आनी जेन्ना व्हडले अशें 25 जाणांचो मर्डर केलो पळय न्हू, तेन्ना इशू जाता तेन्ना काडटा आनी तुमी मागीर बकरी करतात. बकरी म्हणून तांकां, पूण तुमी तेंचेरूच घालता. हितूंक डायरेक्टराचेर एक्शन जावपा जाय आनी ही मोहीन गुदिनून घेवन दाखोवची. काल जो स्टेटमेंट केला त्या प्रमाणे मोहीन गुदिनून घेवन दाखोवची. तुका जाय जाल्यार ईच एंड एवरी डॉक्युमेंट सांकवाळे पंचायतीक दिता, जे आतां हायकोर्टा मेरेन पावलेले आसा, विजिलन्सा पावलेल्या, ACBक पावलेल्या, डायरेक्टरा पावल्या, BDOक पावलेल्या, इवन तुका पावलेले आसा. हे एक्शन जायना म्हणून हे सांगपा येता. तेन्ना मिनिस्टर जो स्टेटमेंट करता ते स्टेटमेंट रावचें आनी आपूण जर क्लीन आसा जाल्यार हेंचेर सांकवाळे पंचायतीचेर एक्शन घेवन दाखोवची, इतलें मागता. आनी हे लेटर दिवन सुद्दां अजून म्हागेले मानिनात. हे लेटर दिवन सुद्दां हे पंचायतीक गब्बर भरलेल्या पळय मानना, कित्याक हेंकां थंय हाजेचो बोटो गावता, खोके गावतात आनी मागीर सांगता की ते आमकां वयल्यान फोन येयलो ताका लागून दिवचे पडलें म्हणटा. हे सेक्रेटरी भरलेले ते सांगता मरे, हे ग्रामसेवक सांगतात. आनी हे अशी जर आमी घालतात म्हणून ते म्हणटात तुमी आमकां टार्गेट करता. अरे तुमकां टार्गेट करता, तुमी सिन्सियरली काम करा मरे. आयज सिन्सियरली काम करिना म्हणून आयज ही घटना घडली मरे. आनी तुमगेले ऑफिसर सिन्सियरली ते इन्स्पेक्शन करिना. ते जर ड्युटी बावंड आशिल्लें काम करपा तें काम केलें जाल्यार आयज ही घटनाय घडपा नाशिल्ली. इन्स्पेक्शन जायना मरे. तुमगेले ते ACतल्यान भायर काड तांकां मोहीन गुदिनून सांगता. हे डायरेक्टर तुमगेले जे पळय पंचायतीचे ऑफिशियल आसा पळय तांकां AC सोडून मातशें फिल्डार धाड इन्स्पेक्शन करपाक. तेन्ना तेजे कंट्रोल ना जालें हें आनी वर्स्ट जायत वयतलें. हें वर्स्ट जातलें आनी मागीर आरपोरा सांगलें आनी 50 पंचायतीन घटना घडटल्यो आनी हेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी फाल्यां पोर्टफोलियो घेवन तोच मिनिस्टराची येतली आनी तेका तेजेरूच आमी टार्गेट करतले, कित्याक तो फेल्युअर जाता आनी तेका लागून आमी टार्गेट करपाचें. आमगेलें पर्सनल कांय रिवायज आसना. आमी टार्गेट करता इतलेंच की एक्शन जावची. जे पळय रॉंग करता, फ्रॉड करता नाल्यार करप्शन करता तेंचेर एक्शन घेवची. मिनिस्टर जर क्लीन आसा जाल्यार सांकवाळे पंचायतीचें तुका उदाहरण दिल्लें आसा. फाल्यां धाड तुका डायरेक्टराक. म्हाका जाल्यार हांव ताका एसिस्ट करता, हांवूय ताका जाल्यार हेल्प करता. कितें कितें आसा तें हांव प्रॅक्टिकल दाखयता ताका. एक्शन घेवपाचें जर तुका इंटेंशन आसा जाल्यार सांकवाळेच्यान चालू कर. कशें जाग्यार येना तें मागीर पळय हें करप्शन पळय चल्लां पळय तुज्या आशिर्वादान चल्लां अशें तर ते उलयतात की तूं तांकां प्रोटेक्ट करता.
जशें तुवें आतां त्या ऑलिव्ह क्लिंटना वालीसा 2 फावटी प्रोटेक्ट केलो, ताका 2 फावटी सस्पेंड केलो, सस्पेंड करून तेजेर प्रोसिडींग म्हणटा जावंक ना, तूं बरोवन दिता मरे तेजेर, ताका परतून रिइन्स्टॉल करचें म्हणून, म्हणजे हितून खंय तरी तुजोय रोल दाखोवन दिता. तेन्ना हेजेर मिनिस्टरान स्टेटमेंट करता आसतना विचारूय करचो आनी कायद्यान आहा तें तांकां करपा लायचें. तूं जर स्ट्रीक रावत जाल्यार ते स्ट्रीक जातले, ना जाल्यार तुवें जर तांकां लूज सोडले, हे तुगेले डायरेक्टर BDO डेप्युटी डायरेक्टर पळय आहा पळय न्हू, नाल्यार तुगेले मिनिस्टर जाले, तुगेले मिनिस्टराच्या ऑफिसांतल्यान सुद्दां मिसयूज जाल्ला. तूं कोण ते PA जावं मागीर PS जावं मागीर कोण तो OST जावं, हेंच्याय फोन येता म्हण आयकलां, हेंचेर तुगेलो कंट्रोल ना आनी हे थंय तुजी नांवाचें मिसयूज करता आनी मागीर सगळें थापट तुजेर येता. तेन्ना हेंचेर तुवें पयलीं कंट्रोल करचो आनी सांकवाळ पंचायतीचें एक्शन घेवन दाखोवची. देव बरें करूं.